बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रोमाकारांचे पत्रावर स्वर 5:25 रोमन्स 5:5 असलो बुरवोसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या आमकांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ ओतला. वैमगचनो आमी जुबिलेवाच्या वर्सा आसाव, बुरवोशाची यात्रेका आमी जावन आसाव, पेंतेकोस्ताक भोव लागीं आसाव. देव आमकां पवित्र आत्म्या उदेशी बुरवोसो दिता. त्या देवाक ह्या सक्रामेंतान आमी स्वागत करया, दिमी घालया आनी आराधन करून गवया आमी गीत तूं म्हजो आसरो A16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, मोसो राखणदार, तूं मोसो मोगाळ इश्ट, तूं मोसो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूपणेन सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूपणेन सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा. आमी आसाव आयल्या तुजे समोर, तूं आमकां नव्या बरवशान भरताय. पवित्र आत्म्या आमकां जायशें बळ धैर्य दिताय म्हणून तुजे समोर थोडो वेळ करचो, तुका वळखून तुजी कृपा सोडूंक तुका आराधन करूंक आमी हांगा आसाव. सुम्या तुका सांव आराधन, तुका सांव मान, तुका सांव महिमा सुम्या आता आनी सदां सर्वदा. तूं म्हजो सडवणदार, तूं म्हजो शिकवणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सडवणदार, म्हजो शिकवणदार, तूं म्हजो शिकवणदार, म्हजी घटाय, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन जावं, सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूपणेन सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता,
सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळे सुता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा सगळ्या काळजान सगळ्या मनान जेजू कित्याक तूं आमकां बरो चलयताय म्हणून पवित्र आत्म्या आमकां चलयताय म्हणून हांगा हांव आसा घरदार आमी करता हांगा हांव आसा रोमाकारांचें पत्र वसोर 15-13 ओळ रोमन्स 15:13 तर देव बरोवशाचें मूळ तुमी ताचेर दवरलेल्या भावर्थता उदेशी तुमकां पुर्त्या संतोषान आनी समाधानान भरूं अशें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुमचो बरवसो भरपूर वाडों. मगाळ भावनो आनी भयणीनो, सुम्या आमी आयल्या, आमचे दोळे आमी धांपया. देवा समोर आमी आसतना तो बरवशाचें मूळ आमकां आमच्या भावर्थता मुखांत आमी ताचेर दवरलेल्या भावर्थता मुखांत आमकां पुर्त्या संतोषान आनी समाधानान तो भरता. आनी पवित्र आत्म्यातय आमचो बरवसो तो भरपूर वाडासो करता. आनी अशें देवान केलां. ह्या दिसांनी आमी चड आनी चड पवित्र आत्म्या मागून आसा. फाल्यां पेंतकोस्ताची परब आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब आनी आमी ती आचरण करता आसतना आनीकय चड त्याच पवित्र आत्म्या मुखांत आमचो बरवसो तो वाडासो करता. तर आमचे थंय दोळोसें केल्ल्या सुम्याक चड आनी चड आमकां बरवशाची तो कर्ण आसा देखून ताका आमी अर्गां दिवया, स्तुती करया आनी आमचो बावट ताचे थंय आमी व्यक्त करया. गावया गीत B55 पेज 65. चेसू चेसू म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्ते तुका म्हजें काळजादार. कळे विडून संतोषान गावया. चेसू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजादार. चेसू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय तुजें दरबार. चेसू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय म्हजेर तुजें दरबार. जेजू आमचे तसो अधिकार ताची पदवी चलो, पवित्र आत्म्या मुखांत आमचो भावट तो सोडो, ताचेर आमचो बरवसो विश्वास सोडो. आमी स्तुती करया निरंतरी. शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातले वादळ उठले. शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातले वादळ उठले. ओन्या बावट्यान तुवें वासयले, जेजू म्हाका तुजेर बरवसो. ओन्या बावट्यान तुवें वासयले, जेजू म्हाका तुजेर बरवसो. जेजू म्हाका तुजेर बरवसो. ओय जेजू म्हाका तुजेर, जेजू म्हाका तुजेर बरवसो. तळी बिडोवन निरंतरी जेजूचेर आमचो बरवसो आसा. बावडटान ताची स्तुती करतना आमचो बावट बरवसो तो सोडयता, पवित्र आत्म्या मुखांत तो वाडयता.
भावार्थान बरोबर आशिल्ल्यान आमी जियोंक आमकां फावो करता. हर एक कश्टांचे हर एक अडकळींचे जैत व्हरून कसो आमकां आदार दिता. तर आमी स्तुती करया सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सुमयाची स्तुती जावं. जैत देवसारान तुकाच नाडतना जेजू तुवें चिकून दाखयले. जैत देवसारान तुकाच नाडतना जेजू तुवें चिकून दाखयले. म्हजेर पातकांची मोडां मांडतना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. म्हजेर पातकांची मोडां मांडतना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव. उक्तें तुका म्हजें काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव. सलय म्हजेर तुजें दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव. जेजू उक्तें तुका म्हजें काळजादार. काळजांत तूं राव सळय बरोबर. जेजू जेजू म्हज्या कश्टांनी तूं पाव. पवित्र सलय म्हजेर तुजें दरबार. सलय म्हजेर तुजें दरबार. सलय म्हजेर तुजें दरबार. हालेलुया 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 हालेलुया. सम्यारगात कावग्लाप तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सेल्लो तुझा. तुझें नाव सदैव जावं सम्या आमच्या दैवस्तिकडच्या. आमचो भावार्थ बरवसो मोग चडोवच्या विश्वास चडोवच्या बरवसो वाडोवच्या सम्या. तुका जावं वर्गां तुका जावं स्तुती आनी महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. हालेलुया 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 हालेलुया. वय मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो सुमया ते आमकां कितलो बरवसो मेळटा. पवित्र आत्म्या आमकां रासाचेर दवरल्या भावार्था उदेशी आमचो बरवसो तो चडयता. आनी हेंच आमी साम पावला तें देखता. हाच्या पयल्या वाचपांत धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तका वचवर 20 आनी 8 16 20 आनी उपरांत 30 आनी 1 आमी सगळें वाचप काडूंक जायना. पूण आमी साम पावला विशयांत अशें वाचता. तो रोमांत सुवार्ता परगट करता त्या रोमा शहरांत ताका बंदेंत गेल्लो. ही वॉज अंडर हाऊस अरेस्ट. पूण बंदेंत आसतनाय तो पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस पवित्र आत्म्या कोणेय बंदेंत घालूंक जायना. सो बंदेंत आसूं भायर आसूं तो सुवार्ता परगट करता. देखून त्या बंदेंत सयत ताणें सुवार्ता परगट केली. आनी आमी वाचता धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तका 20 आनी 8 30 आनी 1 वळ. तें निमाणें वाक्य अशें बरयलां. पुरत्या धैर्यान आनी कोणाकीय भियेनासतना देवाचें राज्य साम पावलान परगट केलें आनी सुमया जेजू क्रिस्ता विशयांत शिकोवन दिलें. पुरत्या भावार्थान धैर्यान कोणाकीय भियेनासतना. आनी हें धैर्य ताका कशें लाभलें. धैर्य जावन आसा पवित्र आत्म्याचें एक देणें. 7 देण्या पैकी एक देणें आमी जाणा पवित्र आत्मो पदवेचो आत्मो. पदवी फॉर्टिट्यूड आमी म्हणटा. पदवी वा आमकां धैर्य दिता. देखून तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वरी 1:7 वळ म्हणटा 2 तिमोथी 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. बगार आमकां बळवंत आनी मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आनी जेजूनच सांगलें धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तका अवस्वरी 1:8 वळ शिसांक पवित्र आत्मो येवच्या आदीं तांचेर पेंतेकोस्त दिसा पवित्र आत्मो देवून येवच्या आदीं जेजून म्हणलें तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. बळ पदवी आनी तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात. जोंशें पयलें पत्र आमी काडल्यार अवस्वर 4:34 वळ 1 John 4:4 देवाचें उतर म्हणटा भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेलेली कारण
तुमचे सवय आसा तो आत्मो संवसारा सवय आसलेल्या आत्म्या प्रासड बोळादीक द वन हू इज इन यू इज ग्रेटर दॅन वन हू इज इन द वर्ल्ड. देखून पदवी बोळ पवित्र आत्म्याचे विशेष देणे जावन आसा. आज सांग पावलान जर तर ताची सुवार्ता प्रगट केली अशें पवित्र आत्म्यान भरलेलें हर एकलें कोणूच सुवार्ता प्रगट करिना अशें रावनान. खंय ती आसूं खंयच्या जाग्यार वा कसली परिस्थिती भायर आसात वा बंधन आसात सुवार्ता प्रगट करता तर एक बोर आमचे दोळे आमी दांबया. पेंतकोस्ताच्या परबेक आमी लागीं सरता. तोच पवित्र आत्मो सुमयान आमकां दिला. आज आमची परिस्थिती कितेंय जावं कसलेय कश्ट तत्वर आसूं पूण पवित्र आत्म्यान आमी भरल्यार आमकां धैर्य आसा बोळ आसा. हर एका कश्टांचेर संकश्टांचेर पिडेचेर हर एक आमचेर आमच्या हर एका संगतीचेर आमी जैत उरूंक जाता. तें जेजूचें जैत आमचें जाता. देखून बावडता उदेशी तोच पवित्र आत्म्या आमकां जेजू आमचो बरवसो वाडयता. तर ह्या खातीर आमी मागया. आमी गावया गीत पवित्र आत्म्याचें D12 पेज 96 D12 पवित्र आत्म्या देवोन ये दैवीक सक्तेन आमकां बरोवंक घे. मागया आमी ती कृपा. पवित्र आत्म्या देवोन ये दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक घे. पवित्र आत्म्या देवोन ये नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक घे. पवित्र आत्म्या देवोन दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक घे. पवित्र आत्म्या देवोन नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक घे. तू म्हाका तुजी समजणी शांती समाधान जियेवंची धाड तू मोचेर तुजी साथ देनी सेवक जावन जियोंक विश्वास पोनी. पवित्र आत्म्या देवोन ये दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक घे. पवित्र आत्म्या देवोन ये नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक घे. मगाळ भगवान बनी पवित्र आत्मा आमचे थंय वस्ती करता बिडार करता मात्र न्ही ताका आमी अवकाश दिल्यार बावडतान आमी मागल्यार आमचे थंय तो काम करता. जशें सांग पावला थंय ताणें काम केलें ताका धैर्यान भरलें. कोणाकय बी येनासतना सुवार्ता प्रगट करूंक बंदेंत आसल्यारय जेजूक साक्ष जावंक ताका फावो केलें. आमकांय आज कसलेय आमचे कश्ट तत्वार आसूं सगळे जेजूक दिवया. सर कश्ट सर आमची अस्कतकाय उणेपण आमची कांत बेजाराय जे कितें आज आमकां एका रितीर कश्टांत वा बंदेंत घालता बंदेंत दवरता ते सगळे आमी दिवया. आनी पवित्र आत्म्या आमकां आमचो बावट सोडोवन बरवसो वाडो म्हूण मागया. आनी त्या बावटान बरवशान आमी जेजूच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटा म्हणून ताचें जैत आमचें जाता म्हणून आमी मागया. सर कश्टांतले संकश्टांतले तो आमकां निवारतलो आमकां जैत दितलो आमकां कृपा धैर्य बोळ दिवन चलोवन व्हरतलो. सगळे आमी भेटोवया आनी मागया आमी आमचे खातीर कुटुंबा खातीर हर एकल्या खातीर आमी मागया. कष्ट तेल्यांक तूं सवकासाय लाभ रडतेल्यांक तूं
भुसावण लाभय थकलेल्यांक तूं विशेव लाभय काळजामची तुझ्या मोगान पेटय पवित्रात्म्या देवन ये दैविक सक्तेन म्हाका अशेवन आमी मागया धानेवन मागया सकत आमचे ते देवन आसा ताची कृपा तो आमचे ते देवन आसा जीवित म्हाका बोळान दैरान बरोवन आसा तो पवित्रात्म्या देवन ये दैविक सक्तेन म्हाका भरूंक increase our hope, पवित्रात्म्या heal us, deliver देवन us, ये sanctify us, Lord. नवे जीवित म्हाका लाभूंक तो आमी मागया भवर्थान मागया सुमयाचेर दीस घाल मागया तस्सो जेजू आमकां पवित्रात्म्यान भरसो जावन आसा जो हांव म्हणटा हांव तुमकां स्नान दिता उदकान पूण म्हजे उपरांत येता तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान अस्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी बरोवंक फलांच्या दिसा पेंतकोस्ताची परब चड आनी चड ताच्या कृपेन आमकां बरोवंक आशेता जेजू तर आमची आशा आनी मागणें तेंच जावं पवित्र आत्म्या विना आमी कितेंच करूंक शकना पवित्र आत्म्या थंय मात्र आमी ह्या संवसारार येवचेर एक आमच्या कश्टांचेर अडकळींचेर हर एक बांदपास बंदडेचेर ताळणेचेर आमी झुजोवंक आनी सैत व्हरूंक जाता चोर वायट विघ्नांतली सुमी आमकां निवार म्हणून आमच्या अस्कत कुडीन तो बिडार करता तो काम करूं म्हणून आमच्या अंतस्करणांत आसून आमकां सोलोवन व्हरूं त्या सर्गींच्या वाटेन जियोवंक आमकां फावो करूं तो आनंद आमकां फावो करूं म्हणून आमी मागया संवसारा खातीर मागया विविध राष्ट्रां झुजां झगडीं पयस वचचे खातीर फुडारां खातीर मागया आमच्या खातीर मागया आमच्या ह्या मंदिरा खातीर आमी मागया हांगासर एक रेतिऱ्यो चलोवन आसात आमच्या हप्त्यांत आमकां फाल्यां प्रत्येक तरान फाल्यां हांगासर पेंतेकोस्ताचें विशेष जागरण आसा सगळो दीस आनी रात मागणें आसा सबार लोक हांगा एकठांय जावचो आसा सुमेसांक तिस कृपा पवित्र आत्म्याची तें बळ धैर्य आनी विशेष कृपा देवों दी म्हणून हांगासर जमलेल्या हर एकल्याच्या कोणा खातीर आमी आज मागता तांचेर देवो म्हणून आमी मागया मगल्या हप्त्यांत आसची कन्नडा रितीर ताचे उपरांत कोंकणी आनी उपरांत आसची इनर हिलिंग ग्रोथ रितीर जुलायच्या 20 आनी 8 तारीख येता जुलायच्या 4 तारखे पर्यंत ती विशेष रितीर आनी तो पंगड हर एक पंगड रितीर तुमचे हर एकल्यांक तेच कृपा सांभाळ कशें बळान धैर्यान ताणें पवित्र आत्म्या उदेशी सुवार्ता परगड केली जेजूक साक्ष दिली त्या बरी आमी करच्याक आमी जिवच्याक आमी साक्ष दिवच्याक जेजूक आमी मागया सगळीं ते सवा मागणी भेटोवन आमी मागया वायटा विघ्नांतले तूं राखोन व्हर अस्कत कुडीक तुजें मंदिर तूं कर अंतस्करणान मोच्या बिडार तूं कर सर्गी वाटेन सदांच तूं चलय पवित्र आत्म्या देवन ये दैविक सक्तेन म्हाका भरूंक ये पवित्र आत्म्या देवन ये नवे जीवित म्हाका लाभूंक पवित्र आत्म्या देवन ये जियोवंक फावो कर सक्तेन म्हाका भरूंक स्वार्थ परगड करूंक पवित्र आत्म्या देवन ये थैंक यू जीसस नवे जीवित म्हाका लाभूंक नवे जीवित म्हाका लाभूंक नवे जीवित म्हाका लाभूंक दोन्ही हात बारिया स्तुती कर मागा हालेलुया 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 पवित्र आत्म्याची कृपा वाढो आमचेर
हाच्या बळान धैर्यान तूं आमकां बरो सर्वांपास बंदडेंतले पिडेंतले वायटांतले सुमी आमकां निवार बावडता उद्देश आमचो बरोसो तूं सडय आनी सर्वांपास बंदडेंतली पिडेंतली आमकां निवारून सुम्या तुका साक्ष दिवंक सुवार्ता परगट करूंक फावो कर एक नवें जिवीत आमकां दी तुजें धैर्य दी all the fill us use us sanctify us Lord hallelujah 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 Lord thank you Jesus thank you Father thank you Holy Spirit पवित्र आत्मो आमचे थंय काम करता बावडता उद्देशी बरोसो आमचो सोडून आसा देखून आज देवान आमकां दिल्ल्या हर एका बेसांवां खातीर कृपे खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया हांगासर जायतीं तेसांवां आयिल्लीं आसात हीं तेसांवां ह्या घडये आमी बावडतान भेटोवन दिवया जल्म दिवस आचरण करची एरन पेरेरा हैदराबाद ऑस्टिन वास मुंबय रॉबर्ट मस्करेनस बारकूर तुझे सगळें बरी भलायकी आनी देवाच्या संरक्षणा खातीर रॉबर्ट डिसोजा गोवा बरी भलायकी तशेंच गॉड्स प्रोटेक्शन 64th बर्थडे रॉबर्ट डिसोजा पानीर चोविन लायनल कुलासो अहमदाबाद तशेंच मॅक्सिम आरान्ना आनी तशेंच बर्थडे हेलन सल्डाना मुंबय प्रत्येक अर्गांची तेसांवां पियूस रेबेल्लो बैंदूर देविका कुलच्या मनाक आश्वत सॅम्युएल सलीन पिंटो मुल्की पुताक 10व्या क्लासींत बरे मार्क्स रिजल्ट मेळ्ळे खातीर मेरी फर्नांडीस प्रत्येक तेसांव बऱ्या भलायके खातीर रोसी मोंतेरो मुंबय तशेंच बरी भलायकी प्रभाकर बसराय कुटुंबांत सर तांच्या तेसांवां खातीर प्लस फ्युचर ऑफ डॉटर्स मुल्की टावन ह्या तेसांवां सुवें आमची तेसांवां मागणी हांगासर आयिल्ली एक ह्या घडये आमी सुम्याक भेटोवन दिता देवदीन जाल्ल्यान आमी उडास करता सोलो पीटर मेंडोन्सा पुलगतल्या आत्म्या खातीर प्रवीण मुंबय 17th डेथ एनिवर्सरी जुलियाना लसरादो 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑस्टिन लसरादो देवदीन रेबेक्का सल्डाना देवदीन हेनरी आनी लिली देवदीन स्टॅनी डिसूजा 9th डेथ एनिवर्सरी देवदीन कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे देवदीन जेराल्ड गोम्स उडुपी लीना तावरो बोनिफस सिरिल तावरो मुलोंड देवदीन रम्या फर्नांडीस कुरपूर कैकंबा तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ह्या तेसांव स्वयं आमची मागणी भेटोवन सुमेचें बेसांव आमी भक्तीपणी सोन घेवया Praise the Lord. Praise the Lord. Argan tuka samiyan Jesu. Hoglap tuka samiyan Jesu. Mahima tuka samiyan Jesu. मगाच्यानो हांगासर हांगा आयिल्ल्या वेळार म्हज्या माथ्यान व्हडलें वजें आसलें बरें भोगतलें आनी हांव हांगा मागतालें म्हाका एक सुटका दी देवा म्हज्या मतीक समाधान दी म्हणून पूण देवान म्हाका पुरो तें फावो केलें आनी कालच्या दिसा म्हाका देव सर्ग चुकतो जावन देव सर्गांत देवून आयिल्ल्या बरें म्हाका भोगलें आनी म्हाका आरान दवरल्या बरें भोगलें आनी संपूर्ण सुटका म्हाका मेळ्ळी आनी हांगाचें हर एक वेवस्था मस्त बऱ्या रितीन चलता सिस्टमॅटीक आसा आनी शिकोवणी बऱ्या तरेन चलता तुमी सकाळीं आतां आयलात आनी मुखारी तुमी येजे आनी हांवूय कुलशेगर फिरगजेची पूण कुलशेगरच्या फिरगजेच्या लोकांक हांगासर हांव आपोवन हाडटलीं आनी ही रेतीर करूंक तांकां सहाय करतली प्रेज द लॉर्ड तुजें नांव कितें बे सांग विजय डिकोस्टा तूं हांगासर आसली तूं वय मुल्की फिरगजीचें तें सांग मुल्की फिरगजी मुल्की फिरगजेची जबार पोटी ते रेतेर गेले बरेंपण हांगासर हांव रांदूंक आनी हांगा हें जाता न्हू कपेल क्लीन करूंक आनी पुरो हांव मस्त सहाय केला पूण म्हजीं भुरगीं कोडयाळ शिकताले वरवीं हांव म्हाका कोडयाळ रावंक पडलें पूण आनी मुखार हांव हांगासर चड आनी चड येवंक म्हाका देवान फावो केला देवान म्हाका म्हज्या मतीक घाला आनी येतलें हांव आनी म्हजें कितें तांकी प्रमाणे कितें करूंक आसा तें हांव खंडीत करतलें म्हण देवाक भास दिता प्रेज द लॉर्ड ताळये भेटोन आमी देवाक अर्घ आनी होगला आपली आमच्या भयणीन विजयान कितली बरी थँक यू जीसस अडोर यू जीसस आय ग्लोरीफाय जीसस म्हजें नांव फिलिक्स हांव वालेन्सिया फिरगजेतावन आयलां
आनी हांव डिसायड केल्लेच पळोवंक मुगलाक दिसा म्हजे पतीन सांगलें मुगलाक दिसा सडन आमी मुलकी रेतीर करया सुटकेची रेतीर आसा देखून हांवें सांगलें म्हाका जायना चड वेळ बसूंक जायना कित्याक म्हळ्यार L4 मध्ये म्हजे बल्ज आसा हांगा देखून हांव बेल्ट घालूनच आसता देखून म्हाका चड वेळ बसूंक जायना खालें करचें तूं कितले तुका बसूंक जाता तितले बस मागीर वचून रुमान जाय जाल्यार वचून हाड पड तिणें सांगलें पूण पळोवंक आयिल्ल्या तावन येदोळ खंयचें सेशन म्हाका चुकोवंक मेळूना सगळे बऱ्या तरान म्हाका हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया घेवंक साथ जाला देवान बरी भलायकी दिली तुका आनी दुसरें कितें म्हण सांगल्यार आदले फावटी एका दिसाच्या रेतीरेक आमी आयिल्ल्या हांव आनी म्हजी पतीन तशें येवन म्हळ्यार म्हज्या भुरग्यां सांगात आयिल्लो आनी म्हज्या पुताक जर्मनीचें ताका मन आशिल्लें आनी आमी विजाक एप्लाय केलें तें विजा रिजेक्ट जालें आमकां गुंतून हाडलें रिजेक्ट जाता म्हूण सांगून आनी बघा देखून आमी विजाक ताच्या पयल्यान आमी टिकेट बूक केल्ली तशें जाल्ल्यान नोव्हेंबर 28 टिकेट बूक जाल्ली रिजेक्ट जालें खालें करचें आतां कांय म्हळ्यार रिएप्लाय करूंक ते स्लॉट आमी पळोवन आसले पूण मेळोंकूच ना त्या टायमार हांगा एका दिसाच्या रेतीरेक आमी आयिल्ल्या हें जावन 2 दिसांनी ताका एक स्लॉट मेळ्ळो त्या दिसा आमी गेल्या हांगा आयिल्ल्या आनी बरी रेतीर केली एका दिसाची आनी घरा गेल्या घरा वचून 2 दिसांनी विजा ताका एक स्लॉट मेळ्ळो आनी विजा ताची एक आपयलें ताका आपोवणें मेळ्ळें आनी ताची विजा केदाळ येता म्हूण गोतूना भारी अजाप कित्याक म्हळ्यार 26 ताका विजा मेळ्ळी आनी 28 ऑलरेडी टिकेट बूक जाल्ली एकाच दिसा भितर जातालें प्रेज द लॉर्ड ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी होगला दिया प्रेज द लॉर्ड देव तुज्या जिवितांत अजाप आनी विजमितां करतलो तो सोर पदवीदार देव म्हण तुज्या जिवितांत तो दाखयतलो खंडीत जावन हालेलुया तशेंच हांगासर आयिल्ले वस्तेची विलेवारी जावं दी ह्या जेवणाची विलेवारी जावं दी ह्या सकडी रुमाची जावं दी आनी खंयचेय जावं दी शिकोवण जावं दी भोव बरी आसली आनी एक म्हाका मस्त अजाप एकच खंयचें घे म्हूण सांगल्यार हे हांगाचे ह्या जाग हे शिकोवन दितले कितली तांची सोंसणीकाय एक कितले बरेपणान आमकां सुदारशीत जाता एक चूर रात जाल्यार 10 वरां ते कावन्सिलींग आयकता आनी कशी हें साध्य घे म्हूण सांगून कोणा वगैरे साध्य आमकां हांगा राखोन रावता कावन्सिलिंगाक इतलो वेळ जालें गे उरल्यांचें तशें म्हणजे आमकां एक ती सोंसणीकाय ना पूण ह्या जागांची हांगाची सोंसणीकाय म्हाका खंडीत जावन खंयसरय मेळची ना देव बरें करूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वंदन तुका तुका जेजू दिनवास तुका जेजू हांव ही साक दिता हांव हिंगा येयला 2 तारखेर पूण म्हाका सुटकेची रिट्रीट करूंक जाय म्हणून हांव रावली हिंगा तुजें नांव सांग रोजी फर्नांडीस हांव बॉम्बेतान आयला आनी म्हाका सुटकेची रिट्रीट करूंक जाय म्हणून हांव आयिल्ली आनी आतां म्हाका संपूर्ण सुटका मिन्स म्हाज्या सगळ्या फॅमिलीक भोगसूंक आनी भोगसाण्याचें काळीज म्हाका देवान दिला म्हणून हांव आर्गां दिता जेजू तुवें म्हाका संपूर्ण सुटका करून ह्या पांयांक भोळ आनी भलायकी दिला म्हणून हांव आर्गां दिता सम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या पेटोवच्याक बलिदान स्तुती तुजी गायता आमी तुरबेन नादान भक्तीन पुरबेन मानान मोगाळ बापय तूं आमचो पाटय आधार तुझो विज्ञान वारांनी राखसो लाभय सांगा तुझो सम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोवच्याक बलिदान
स्तुती तुझी गायताव आमी तुरबेन नादान भक्तीन उर्बेन मानान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. जेजू क्रिस्तांतय म्हजे मोगाळ भवनो आनी भयणो, आयच्या लितुर्जींत वाचपांत बरो संदेश आमकां मेळटा. आमी पवित्र आत्म्यातय जियोवन जेजूक साक्ष दिवंक आमकां पावोवणें आसा. एगडी भोर आमचे दोळे आमी धांपया. फाल्यां आमी पेंतकोस्ताची परब आचरण करता. तर आयच्या दिसा ह्या बलिदानांत सुमयाची कृपा आमी मागया. पवित्र आत्म्या उदेशी आमचो बरवसो भावार्थ वाडो, जेजूक साक्ष दिवंक तो आमकां फावो करूं आनी ह्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. सवार पोटी आमी पवित्र आत्म्याच्या कृपेत तेगीत जियोना, जेजूक साक्ष दिवना, आमची एक पदकां वळखोन सुमेलाचे बुक्साने मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत बगेन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा, पास्काची परब आमी संभ्रमतना तातूंत आटापलेल्या पवित्र गुटांचो फळ आमच्या जिवितान आनी दिसपट्ट्या सालींत आमी दाखोवच्याक तुजी कृपा उदारपणी आमकां दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ आमी रोमाक पावताच पावलाक आपणा इतल्याक रावंक परवग्नी मेळ्ळी, पूण ताका पारो करूंक एक शिपाय दवरलेलो. 3 दिसां उपरांत पावलान सुदेवाच्या फुडाऱ्यांक आपणाशी आपयलें. ते जमो जाताच तांकां तो सांगी लागलो, भावानो, हांव जेरुसलेमांतावन धाडलेलो एक बंदिवन तुमचे हुजीर हांगा आसा. आमचे परजे विरोध जावं आमच्या पुर्वजांतावन लाभलेल्या रिती रिवाजे विरोध जावं हांवें कसलेंच केल्लें ना. तरी रोमागरा आदीन म्हाका ओपसून दिलो. म्हजी दर्याप जाताच म्हाका ते सोडचार आसले, कित्याक मरणाची शिक्षा फावो जावचो कसलोच अपराध हांवें केल्लो ना. पूण जुदेवांनी हाका अडकळ केल्ले निमती चक्रवर्तीलाची न्हीद मागची म्हाका गरज पडली. तरी पूण म्हजे स्वंत परजे विरोध फिर्याद बरोवंक म्हाका कसलेंच नातलें. ह्याच कारणा पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे लागीं उलोवंक म्हूण
हांवें तुमकां आपोवंक धाडलें. कित्याक इस्रायल पर जे आसा तोच बरवसो म्हाकाय आसा, देखून हांव ह्या खोड्यार आसां. पावल थंय आपल्या भाड्याच्या बिडारान पुर्ती 2 वर्सां रावलो आनी आपणा भेट करूंक आयिल्ल्या सगळ्यांक तो स्वागत दिवन आसलो. पुरत्या धैर्यान आनी कोणाकी भियेनासतना देवाचें राज ताणें परगट केलें आनी सौम्य जेजू क्रिस्त विशान शिकोवन दिली. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, आपल्या पवित्र मंदिरांत तूं आसाय. सर्वेस्पोर, सरकार आपल्या सिंहासनार बसला, पूण ताचे दोळे भुमीचे ताणें कंसयल्यात. सूक्ष्म दृश्टेन मनशाची तपासणी तो करीत आसा. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. बऱ्यांक तशें खोट्यांक देव वारोवन पळयता आनी तीक लाभलेल्यांक तो कांटाळटा. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. सर्वेस्पर खरोच नितीवंत, शेगून ताका मानवता. नितळ अंतस्करणाची ताचे मुखामळ देखूंक पावतली. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सता सोतो आत्मो हांव तुमचेशी धाडटलो म्हणटा सोमी, तो तुमकां संपूर्ण सताक वन पावयतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. जुआंव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजूनो पेद्रोनो गुवोवन पळयतना ताका जेजूच्या मोगाचो तो आनी एक शीस पटल्यान येतालो तो दिसलो. आनी त्या संजेच्या वेळार जेवणार जेजूच्या हृदयाक तेंकून सुमया तुका घातान पराधीन करतलो तो कोण म्हूण विचारलेले. हाका पळयोवन पेद्रून जेजू लागीं विचारलें, सुमया हाका कितें राखून आसा? जेजून ताका म्हळें, हांव येसर ताणें वांसाजें म्हूण म्हजी खुशी जाल्यार तुका कितें जालें? तूं म्हज्या फाटल्यान ये. अशें तो शीस मोरसो ना म्हणली सांगणी भावा मदें विचारली, पूण तो मोरसो ना म्हूण जेजून म्हणलें न्हय. बगा रे, हांव येसर ताणें वांसाजें म्हूण म्हजी खुशी जाल्यार तुका कितें जालें म्हूण जेजून म्हणलें. ह्या सर संगती विशयांत तो शीस साक्स ताणेंच ह्यो संगती बरोवन दवरल्यात, ताची साक्स खरी म्हणून आमी जाणाव. जेजून केल्ल्यो हेर जायत्यो संगती आसात, त्यो सक्कळ एका फाटल्यान एक बरयत गेल्यार बरोवंक जाय पडटी तीं पुस्तकां आटापूंक संवसारच पावसो ना म्हूण म्हाका दिसता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जीवन जेजू क्रिस्त थंय म्हजी मोगाळ भावनो आनी भयणो, पवित्र आत्म्याक ह्या दिसांनी आमी मागोवन आसा. पेंतकोस्ताची परब लागीं आसा आनी आमकां आयचो विशय पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी जेजूक साक्ष दिवंक सुवार्ता प्रगट करूंक. हांगासर पळया आयच्या वाचपांनी जुआंवचो वांजेलांत जुआंव जेजूक साक्ष दिता. ह्या विशयांत तो शीस साक्ष कितें पळयलां, कितें ताणें देखलां
तो परगडता आनी की सड जेजून केल्लें आसा तें सगळें बरयल्यार संवसार पावना म्हणटा पूण तो शीस जेजूक साक्ष दिता. तशेंच पावल हाच्या पयल्या वाचपांत रोमान तो आसा बंदेंत आसा हाऊस अरेस्ट जाल्यारय पवित्र आत्म्यान बरलेलीं मनशां अशीं भायर आसूं भितर आसूं खंय आसूं सुवार्थ प्रगट करतात जेसूक दितात साक्ष जातात. पूण पवित्र आत्मो आल्ल्यार पावना काम करूंक सोडिचें ना जाल्यार आमी बंदेंत आसा आमची बंदड खंयची आमचें मोन सोडना आमचें काळीज सोडना आमी एका रितीर बंदेंत आसा. देखून पवित्र आत्मो आमकां गस पवित्र आत्म्या विनय आमी कितेंच करूंक जायना तरी घडीभर आमचे खातीर आमी मागया. सांत पावला बरी जुवां बरी आमी सुवार्थ प्रगट करूं डे इन ऑर आउट कसलोय काळ जावं सुकाळी वा आकाळी सुवार्थ प्रगटून जेजूक साक्ष दिवं तो पवित्र आत्मो आमकां कृपा दिवं. आमेन. C1 आयल्या आमी तुजे वेदी लागी बापा भेटोवच्या काणीक पातकी आमी पूण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार कर ही काणीक गे बापा ही काणीक आमची गे बापा ही काणीक आमची गे बापा ही काणीक आमची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची गे बापा ही काणीक आमची गे बापा ही काणीक आमची गे बापा ही काणीक आमची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेहमेक आमच्यानी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा पवित्र आत्मो आमच्या पातकांचें बगसने देखून नितळ काळजान तुज्या संस्कारांनी आमी वांटो घेवचे खातीर त्या तुज्या आत्म्याक धाड म्हूण आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वयशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायदे असो जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार चडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय.
बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यात धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्मयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेस्परी जवान जातसने काल्स घेतलीत कुनव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावटसो गुट परगटुया सम्या जिसू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे जीवन पण आम्ही पगडता तुझ्या येण्यात सम्या जेसू आम्ही अत्रेकता बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासांव आनी जेजूची कूड रगत सवतल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर लियाव सौदवो आमच्या भगवान बापा पिडर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजें पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेसांची दायक कर म्हण मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे ती सपती भगवान दमदता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष कर सार नोळम सुगडणार जुजे फ्रेनार्ड मेट्स एसुरीचे मार्तीर भाव ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो समी ताका साक्ष दिवंक पवित्र आत्म्या उद्देशी आमकां बळवंत करता त्या सम्याची कृपा आदार मागून जेजून केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज समकय तुझी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवर्शान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सौर आकांतांतली वाटय कित्याक सुवाळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय
पूण आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दिवन एकवटान सांबाळ तुमची येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमच्याय सवय आसूं. एकमेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया आमी जेजू क्रिस्त पवित्र आत्म्यान बरोवन आमकां ताका साक्षींक फावो करता. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयात तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण ह्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. D25. स्वागत जेसू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजांत राव तूं म्हज्या भर प्रकाशान तें सगींच्या राव म्हजे सांगाता. स्वीकार करूंक ह्या काळजान म्हज्या अत्रेगान रावता समया तुका. काळजान तूं ये म्हण मागता समया देणयांनी बंदन्या. स्वागत जेसू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजांत राव तूं म्हज्या भर प्रकाशान तें सगींच्या राव म्हजे सांगाता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी. आदल्यो रिती संपोवन सोडवणेच्या नव्या संस्कारांनी वांटो घेवंक तुवें आमकां पावयल्याय. तेच परी पोरण्या जिविताक पाठ करून तुज्या आत्म्यान पवित्र केल्ल्या नव्या मनान तुजी भक्ती करूंक आमकां निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F1. पवित्र शब्दाच्या बोसवाडान आमी सल्या संसारांत पुष्टी जावन जिविता खाणान सल्या संसारांत एका ताळ्यान सर्यामी मोकार सतानी तिचे वाटेन निर्सलोंक सोम्यादी आधार शांत समाधान मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुसाची कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमचे दुस्मनांतले
बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.